चोत्राय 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 हांव एंथनी डिसिल्वा फ्रॉम आसोलना दिली. फाल्यां नोव्हेंबराचे 1 तारखेर 2025 5 वरांचेर लोया मैदानार मडगांव एक मिटींग आसलेली गोंयांत कोर्टसो नाका म्हणून, जी तरणाट्यांनी घडोवन हाडली. ही जी सभा जावची आसली ती सभा सगळ्यांचे बरेपण पळोवन आनी फाल्यांचो जो जी भविष्यवाणी जे फोरकास्ट येयला की फाल्यां पावस पडटलो आनी ह्या पावसान लोकांक येवपाक त्रास जातले आनी हेरूय कारणां जी आहात ती कारणां हांगा दाखयलेली आसात, थोडी भोव कारणां. तो तेका लागून ही जो सभा जी मिटींग फाल्यां जावची आसली तीच मिटींग सगळ्यो कार्यावळी सेम आसतल्यो, पूण ह्या मिटिंगेची तारीख 9 तारखेर आसतली. 9 नोव्हेंबर 2025 सांजेचे 5 वरार लोया मैदान मडगांव. आदी फुडेंच ही जी घडामोड जाली कांय कारणांक लागून आमी तुमचे कडेन तुमी समजून वतले म्हणून आदी फुडेंच दिनवास दिता, देव बरें करूं म्हणटा. आनीक एक फावटी सांगता, जी सभा जी मिटींग पयलेर जावपाची आसली नोव्हेंबराचे 2025 तीच मिटींग 9 तारखेर जातली नोव्हेंबराचे 2025. हे सगळे कार्यावळी स्थान आनी वेळ हे सगळे सेम आसतले. देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच.